शिकून पळयतल्या प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचो जिवो देव, त्रिएक देव, ताचे नाव जशें मोइसेसाक सांगलेले, देवान आपले नाव लासलेल्या जुलकुडाशी यावे हांव आसा, तो सगळे वेळार आमचे बरोबर आसा. आनी जेजूचे दुसरे नाव इम्मॅन्युएल, आमच्या सांगाता देव. आनी पवित्र आत्मा आमचे भितर ओतयला. आमचो त्रिएक देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा सगळे वेळार आमचे बरोबर आसा. आनी कोरिंथकारांक बरयल्ले पयले चिटीन 3ऱ्या अवेसरांत 16-17 वडीत म्हणना, तुमी देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे भितर जियेता म्हूण तुमी नकळत. आनी कोणूय हे मंदिर हाचो द्वेस करतीत जाल्यार देव ताचो द्वेस करतलो. कित्याक देवाचे मंदिर पवित्र आनी तुमीच ते मंदिर. आनी आमकां देवान आपले मंदिर केला. आनी आमचो देव आमचे बरोबर जियेता. आनी आमकां ताणें आपल्या सारक्यान सोडपाची रोचल्यात. आमच्या लागीं एकचारान जीव, आमी एका मनाची आनी एका काळजाची ताचे लागीं जिवंक आमकां ताणें रोचल्यात. आनी देव आमच्या खोल एकोठांत जिवंक सोदता. आनी आमी ताच्या खोल एकोठांत जिवंक ताणें आमकां रोचल्यात. आनी जी कोण मोगान जियेतात तांचे सवे देव जियेता. कित्याक जुवांचे पयले चिटीन 4थ्या अवेसरांत 16वे वडीत अशें म्हणलेलें आहा, देव म्हणल्यार मोग. आनी जो कोण मोगान जियेता ताचे सवे देव जियेता. आनी तो मनीस देवा सवे जियेता. तर आमी देवाच्या एकचारान जिवंक आमी मोगान जिवंक जाय. आनी मोगान जिवंक पवित्र आत्मा आमचे ओतयला एक आदारी कसो. आनी भाव भयणीनो, सगळ्या जाग्यांचेर सगळ्या वेळार देव आमच्या सांगाता आसा. जिवो देव तो, जिव्यांचो देव, मेलेल्यांचो देव न्हय. आनी हो देव देवाक जाय आमी ताच्या आसण्यांचे जागृताय जियेल्ले. सगळ्या वेळार देव आमच्या सांगाता आसा. आनी एक खरो जेजूचो शीस, एक खरो क्रिस्तांव म्हणल्यार एक मनीस जो ह्या आमच्या सांगाता जियेतेल्या देवाच्या आसण्यांचे जागृतायेन जियेता. आनी ताचे लागीं सगळे वेळार एक डायलॉग करता, उलयता, आयकता. देव उलयता आमचे लागीं, ताचे आयकता. आनी आमी उलयता ते देव आयकता. एक डायलॉग करता सगळे वेळार. आनी खरो जेजूचो शीस हे देवाच्या एकचारान सगळ्या वेळार जियेता. आनी हे देवाक लागीं उलयता, देवाक वाखाणटा. सगळे आमचे संत भक्त देवा लागीं आसात. आमी सगळीं गोंयची भोव करून आनी दुसऱ्या देशांची आमी जेजूची शिसा जायतीं फेस्तां परबो करता. आनी जायत्या सांता भक्तांची आमी परबो करता. आमचे ओरसभर गुंतला फेस्तांनी परबांनी. आनी हे सगळे संत भक्त एक व्हडलें देवस्थान करतात. आनी ते देवस्थान हे त्रिएक देवाचे, ते देवाक रूप रूप पडयतात. ते देवाक वाखाणटात, देवाचे नवयर काडटात, देवाची तुस्त करतात. आनी हे व्हडले देवस्थान. आनी देवाक जाय आमी सांता भक्तांक बराबर आपली तुस्त केल्ली, वाखाणले. आमी सगळ्यांनी देवाक वाखाणूंक जाय. देव सदांच आमच्या सांगाता आसा आनी देवाक हें आवडटा. आनी हेब्रेवांक बरयल्ले चिटीन 13वे अवेसरांत 15वे वडीत म्हणला, देवाक आमच्या ओंठांनी केल्ली वाखाणणी मानवता
आणि आमच्या बऱ्या कोरण्यांच्यो बेटो देवाक मानवतात आणि आमी दिनवासनेची बेट ही मिसाची बेट भेटयता ती सगळ्यांहून चड मानवता आमी आमच्या बरोबर जेथल्या आमच्या जिव्या देवाक सगळ्या वेळार आमी वाखाणूंक जाय आणि बऱ्या कोरण्यांच्यो बेटो थांबून आसतना ताका आमी भेटोवंक जाय ह्या दुंपा भाशेन दुंपाचो परमळ वयर चडटा ते भाशेन देवाक हे आमच्या बऱ्या कोरण्यांच्यो बेटो आनी आमची वाखाणणी आवडटा थांबून आसतना आमी वाखाणुया कित्याक हे देवाक मानता प्रितीच्या भाव भयणीनो हे आमच्या देवान आमकां रोचल्यांत आपली भुरगीं केल्यांत आपल्या राजाचे कुंवर आनी कुंवऱ्यो केल्यात आमी हे प्रितुमेचे मीठ जावंक ही आमची प्रितूम कुसता ती कुसूंक दिना जावं आनी ह्या संवसाराचो उजवाड जावं खडोकांत जियेतल्या लोकांक आमी उजवाड जावंक देवान आमकां विचून काडल्यान आनी ह्या आमच्या समाजाचे सगळे मनशा कुळाचे आमचे जावं हे मनशा कुळाक फूग दिवंक आनी हे मनशा कुळ अदीक मनशाळे जावंक आपली भुरगीं जावंक दुसऱ्याक मानतेली जावं दुसऱ्याक मान दितेली दुसऱ्याक आपली जाल्ल्या भाशेन वागयतेली जावंक देवान आमकां विचून काडल्यान आनी आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसा आमचेर शिको मारला पवित्र आत्म्याचो शिको मारला आनी आमकां धाडल्यांत आपले दूत कशे आपले एम्बेसेडर कशे हो संवसार नवो करूंक आमचें काम देवाच्या पुतांचे दुआंचें काम व्हडलें आमकां आपल्या राजाचे कुंवर आनी कुंवऱ्यो केल्यात आनी हो संवसार बदलूंक हे संवसारान नवो सर्ग आनी नवी प्रितूम बांदून हाडूंक आमकां देवान रोचल्यांत आनी ह्या संवसारांत आमकां घातल्यान आनी आमकां आपली भुरगीं कशी आपल्या राजाचे कुंवर आनी कुंवऱ्यो कश्यो जियोंक आमकां पवित्र आत्म्याचो आदार दिला पवित्र आत्मो जावन आसा देव तसो बाप देव जेजू देव पवित्र आत्मो देव ताका आमचे भितर घातला आमकां आदार दिवंक जेजूचे खरे शीस आमी जावंक जेजूच्या वाटेन चलूंक जेजूच्या सथान जियोंक आनी जेजूच्या उप्पर जिवितान भरूंक आमकां आपली भुरगीं कशी जियोंक हो आत्मो आमकां दिला इश्टानो पळयतेल्यानो भाव भयणीनो प्रितीच्या भाव भयणीनो एक खरो जेजूचो शीस जातलो जाल्यार ताका ताणें हे पवित्र आत्म्याच्या सुचोवणेन चलूंक जाय चडशी चलना चड जाणांक हे पवित्र आत्म्याची ओळख ना चड जाणां हे पवित्र आत्म्या लागीं एक सैरीगत ना देखून चडशी चुकतात जेजूच्या उतराच्या नेमा प्रमाणे चलचे बदलेक जायती जेजूची शिसा संवसाराच्या नेमा प्रमाणे चलतात जसो जेजूची ओळख ना ती संवसाराच्या नेमा प्रमाणे चलतात तशी जायती जेजूची शिसा पवित्र स्नान घेतलेली हे संवसाराच्या नेमा प्रमाणे चलतात आनी चुकतात काळोखांत जियेतात तुका आनी म्हाका जेजूच्या शिसाक जेजू आपयता हे संवसाराचो उजवाड जावंक उजवाडाची वाट मनशा कुळाक दाखोवंक आनी प्रितुमेचे मीठ जावंक हो संवसार बदलूंक आमकां संवसारान धाडल्यान आनी आमकां पवित्र आत्मो दिला बापाचो पुताचो आत्मो आमचे भितर ओतयला पवित्र आत्मो म्हणल्यार बापाची शीम आनी मेर नासलेली पदवी आमचे भितर ओतयल्या बापाचे बुदीन शाणेपणान आमकां बोल्ल्यान आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या आदारा भायर कोणाच्यान देवाची भुरगीं कशी देवाची राजाचे कुंवर आनी कुंवऱ्यो कश्यो जिवंक जायना अवघड पूण पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमचे लागीं
देवाच्या असण्याची जागृतायेन, देवाच्या उतराप्रमाणे मोगान, देवाच्या फेऱ्याच्या एकचारान जिवंक आमकां सोंपें जाता. तर आमी सगळ्यांनी जेजूच्या शिसांनी, बापाच्या भुरग्यांनी, देवाच्या राजाच्या खुमरांनी आमी सगळ्यांनी पवित्र आत्म्याचे आदारान आमी सगळे वेळार देव आमचे बरोबर आसा म्हूण ताच्या असण्याचे जागृतायेन जिवंक आमकां सोंपें जातलें. आमी सगळीं देवाच्या CCTVचेर आसा, खंयसरूय आमी आसूं, देव आमचे बरोबर आसा. आनी आमची चिंतना आमच्या काळजान भावना जातात ती फिलिंग्स, आनी आमच्यो सगल्यो करण्यो त्यो उजवाडांत करूं, त्यो काळोखांत करूं देवाक थाव्यो सगळे देव जाणा. तर ह्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी चलुया. पवित्र आत्मो आमकां सुचयता ते प्रमाणे आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलून जायतीं फळां दिवंक वावरुया. पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी दिसा दिसपट्टी आमच्या फाटकी सैमाक आनी फाटकी ओडावण्यांक मरून नवी जावया, नव्यान जल्मुया. आनी आमी ह्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी दुसऱ्या सवे देवाचे सारके आनी सरपाय पळोवन तांकां मना लेखून मोगान वागोवन आमी जेजूची खरी शिसां जावंक वावरुया. भावनो भयणीनो, आमचो देव तुजो आनी म्हजो मोग करता. तो जिवो देव, तो आमच्या हुस्क्यान बोल्ला. तो आमकां सगळे वेळार राखता सांबाळटा. तो आमच्या सांगाता आसा. आनी पवित्र पुस्तक सांगता रोमकारांक बरयल्ले चिठीन 8व्या वेसरान 31वे वडीन, देव आमच्या बागा आसा जाल्यार कोण आमचेर आड वेतलो? कोणाकूय शक्ती आसची ना आमचेर आड वचूंक. कित्याक हो आमचो देव, जिवो देव, हुस्क्यान बोल्लोलो देव, तो आमच्या बरोबर रावता आनी आमकां राखता आनी सांबाळटा. जशें जेरेमिया सांगता 20व्या वेसरान 11वे वडीन, एका बोडवंत विरा सारको आमचो देव आमच्या सांगात आसा आनी आमची राखण करता. आमचेर आड वेतेल्यांक तो घुस्पायता आनी खाला आपटिता. हो आमचो देव आमच्या बरोबर आसा. तो एका गोवड्या भाशेन तो आमकां आमच्या मोगान पडला आनी आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक तो आमचे बरोबर आसा. आनी तो म्हणटा, स्तोत्र 23व्या स्तोत्रान म्हणटा, बरोवपी म्हणटा, खाडक्या कोणान पासून सांडल्यार कसलेच वायट म्हजेर ना येतले. कित्याक तूं सर्वेस्पराक म्हज्या सांगात आसाय. तुजो धांडो घेवन तूं म्हाका राखताय आनी सांबाळटाय. आनी तूं म्हाका धिरान बोळान बोधताय, सगळ्या आखांतांतलो वाटायताय. आमचो देव इश्टानो, आमचो देव जो आमच्या सांगात आसा, तो ताणें आमकां जायत्या ध्येयांनी गुणांनी बोल्ल्यान आपली भुरगीं कशीं, आपल्या राजाचे कुंवर कशे, आमी ताचें काम, ताच्या पुताचें काम फुडें व्हरूंक, ताच्या पुताचें काम आमी चालू दवरूंक. हो आमचो सर्गीचो सासणीक देवाचो शब्द जो मनीस जालो, आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त, ताणें आपल्या रोगतान आमकां विकती घेतल्यान आनी बापाची भुरगीं केल्यान आमी बापाची भुरगीं ह्या संवसारांत आमकां धाडल्यान. ह्या संवसाराक जेजूचें काम चालू दवरूंक, जेजूची ओळख आमी दिवंक. तर जेजूच्या हें काम करतलो जाल्यार जेजून म्हणला, हांव दाखवेल, तुमी फाटे. जो कोण म्हाका रिगून रावता आनी हांव ताका रिगून रावता, तो सुबाम फळां दिता. म्हजे भायर तुमच्यान कांयच करूंक जायना. आमी देवाची भुरगीं कशीं, देवाच्या राजाचे खुंवर आनी खुऱ्यो कश्यो, हें जेजूचें काम फुडें वतलें जाल्यार
आमी जेजूक रिगून रावंक जाय आनी जेजूक रिगून रावन आमी मोगान जिवंक जाय आनी आमी जेन्ना आमी मोगान जियेता तेन्ना देव आमचे भितर जियेता आनी जेन्ना देव आमचे भितर जियेता तेन्ना देव आमकां कृपा दिता बळ दिता ताची भुरगीं कशी हे संवसाराचो उजवाड जावंक हे पृथ्वीचे मीठ जावंक आनी हे समाजाचे मनशा कुळाचे आमठे जावंक आमचो देव जिवो देव उस्क्यान बोल्लोलो देव आमच्या सांगाता रावन सगळे आमकां बरें करूंक सोदता मागता तें दिता आनी आमच्या आदाराक पावता आमी एकली नाव आमी खंयसर एकली पासून आसल्यार थंय एक देव आमच्या बराबर आसा जिवो देव तो जिव्या देव उलोवपी देव तो हो देव पदवेन बोल्लोलो देव ताचे लागीं जायना तसलें कांयच ना जी कोण हे देवाच्या एकचारान जियेतात मोगान जिवन ताची सवे देव अजापां आनी विस्मितां कोत्ता तांचें आयकता म्हजी एक पिरायेन वाडलेली आंटी आसली ती सारकी बरी नासली तिच्या भितर एक ट्युमर जालो पोटांत आनी जायत्या वर्सांचो ट्युमर आसलो आनी ती मरताली म्हाका म्हजे फॅमिली सांगलें वचून मागणें करून हांवें ताका ताची सगळे फॅमिलीक एकठायली आनी तांकां मागणें शिकयलें तांकां हें सांगलें हो जिवो देव आमचे बराबर आसा तो हे आमचे आंटीक आयज बरो कोत्ता आनी हें उतर दिलें सांसवांच्या बिया येदो बार्त आसल्यार हे बार्तान हे दोंगराक हांगाथान तुय वच म्हळ्यार दोंगर आयकतलो सतमान तेल्या खंयच आगोर जावचें ना आनी तांकां सांगलें हें दुयेंस तिचें आनी हो ट्युमर आहा तो पोटांत आनी ती सारकी संकस्तांत आसली मरपाची आसली हें सगळें दुयेंस तिचें नाच जातलें आनी हें मागणें आमी केलें जेजूच्या घायांनी आनी रोगतान हे आंटीक पेकोणी मेवली आनी तिची ट्युमर आनी तिचें सगळें दुयेंस नाच जालें आनी आमी उपरांत हांवें मागणें केलें आनी जेजूच्या नांवान हुकूम घातलो जेजूच्या नांवान हांव हुकूम घालतां हो दोंगर सगळ्या दुयेंसाचो ट्युमराचो हे भयणीच्या जिवितांतलो नाच ती मरताली दोतोरान सांगलें एकूच ओ 2 दीस आहात मरूंक ती जिवी जाली आनीक 5 वर्सां ती जियेली देव आमचे बराबर आसा तो आमचे भितर जिवंक सोदता तो आपल्या भुरग्यांक आपल्या आसण्याचे जागृतायेन जिवंक सोदता आमकां तो सगळे वेळार आमकां आपयता आपल्या लागीं एक डायलॉग करूंक उलोवंक आयकूंक आनी ताणें आमकां पदवेन बोल्ल्या ती पवित्र आत्मो जावन आसा पदवी देवाची ती पदवी भायर सरता तेन्ना अजापान विस्मिता जाता कित्याक ही पवित्र आत्मो ही पदवी is the explosive power of God within us greater than all the atomic energy ही देवाची पदवी आमचे भितर आहा सगळ्यांचे भितर आसा बावतीन घेतलेल्यांचे भितर पवित्र आत्मो जियेता आनी हे पदवीन हो संवसार बरो नवो करूंक देवान आमकां आपले दूत कशे हे संवसारांत धाडल्यात हो देव आमच्या मोगान पडला हे देवाक अर्गां दिनवास आनी वाखाणी दिवया थांबून आसतना आनी बऱ्या करण्याच्यो भेटो ताका भेटोवया
थांबनासतना ताची नावाची तुस्त करूया आणि सदांच ताचे उतर वाचूया. आमी ताका वेळ दिवंक जाय. ताची भुरगीं आमी देवाक वेळ दिवंक जाय. मागण्यांतल्यान देवाक वाखाणूंक जाय आनी देवाचें उतर वाचूंक जाय. आमकां ह्या देवाच्या उतरांतल्यान ह्या मागण्यांतल्यान देवा लागीं एक जावन आमकां पदवी मेवतली. आमी खरी जेजूची शिसां, बापाची भुरगीं, देवाच्या राजाचे कुंवर कश्यो देवाक मानतेले जिवीत जिवंक आमकां देव आदार दितलो. हे देवाक सगळ्या सांतांक भक्तांक आमच्या सांगाता घेवन थांबनासतना आमी वाखाणुया. हे व्हडलें देवस्थान देवाची आनी सगळे सांत भक्त तें देवस्थान सगळे वेळार करतात. आमी देवाची तुस्त गावया. देवाचे उतर जिवें सुडसुडीत पदवेन भरलेलें हे उतर देवाचे पदवेन आमकां बोधता. हे उतर आमी सदांच वाचून तें दुसऱ्यांक शिकोवंक जाय. एक खरो जेजूचो शिस हे देवाचें उतर आनी देवाच्या आसण्याची बरी खबर दुसऱ्यांक दिता. आमी दुसऱ्यांक हे उतर दिवंक जाय. आमी जेजूचे जिवंतपणाचे गवाय जावंक जाय. जेजून आमकां विचून काडल्यात आपले गवाय जावंक, आपले मुन्यारी जावंक, आपले शिस जावंक. आनी कोण जेजूचो खरो शिस? एक मनीस जाणें जेजूक आपल्या जिविताचो एकलोच दोनी देव म्हूण मानून घेतला आनी ताच्या उतरा प्रमाणे मोगान जियेता, एकचारान जियेता देवा लागीं आनी पेल्या लागीं. आनी एक खरो जेजूचो शिस जेजूक आपल्या जिवितांत पयलो वयलो जागो दिला. जेजूक मास केला आनी जेजूक मास केला देखून ताका एक वेळ दिता. ताच्या फाटल्यान वेता. आपलो क्रिस्त घेवन ना म्हणटा, आपल्याक ना म्हणून जेजूक पयलो जागो दिवन ताच्या फाटल्यान वेता. एक खरो क्रिस्तांव, एक खरो जेजूचो शिस. आनी आमकां सगल्यांक बावतीन घेतलेल्यांक खरें शिस जावंक आमकां आपयल्यात. प्रमाणीकपणान जिवंक आमकां आपयल्यात. सतान आनी नितीन जिवंक आमकां आपयल्यात. आमकां जेजू सदांच आनी खेरीत भाशेन पिराजीत काळार आमकां जेजू आपयता दुसऱ्यांक बोगसूंक, दुसऱ्यांची सेवा करूंक. 70 पावटी 7 पावटी आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक आपयता आनी आमचे लागीं एकूच पावटी बोगसूंक आवड. आनी आमकां 70 पावटी 7 पावटी बोगसूंक आदारी दिला. आमकां आदार मेळूंक पवित्र आत्मा दिला. देखून पवित्र आत्म्याची आमी एकदम ताचे लागीं एक सैरीगत करूंक, ताचे लागीं एक रिलेशनशीप इस्टापूंक, ताचे लागीं उलोवंक. तो आमचे भितर आसा, तो सांगता ते भाशेन एक आमच्या जिविताचें पावल मारूंक, हे देवाच्या उतराक जाय ती बरी फळां दिवंक, आमचें जिवीत जेजूक भेटोवंक कमीट करूंक हे पवित्र आत्म्याची गरज. पवित्र आत्म्याचे देवस्थान आमी करिनाव, ताचो आदार घेनाव. आमचे लागीं जेजूची खरी शिसां जावंक आमचे लागीं जायना. एकदम आवड. इश्टानो, जेजूची शिसानो जेजू तुका आनी म्हाका उलो कोत्ता. म्हजे भयणी आनी म्हज्या भावा, तुका देवाचो पूत आनी तूं करूंक, देवाच्या राजाचो खोर आनी कोर करूंक. हांव खुर्सार मेला, म्हजें रगत वारयलां. अरे रगतान तुका हांवें विकतें घेतलां. म्हजो पाटराव जावं, म्हज्या फाटल्यान येवंक, म्हजी उतराक फळां दिवंक. आनी जेजू सगळ्या वेळार म्हणटा,
संसार सर्वपुऱ्यान हांव तुज्या सांगाता आसा आनी हांव तुका राखतलो सांबाळटलो. जेजू म्हणटा, जेजून आमकां आपले गोवायचोंक आपयल्यान आनी देव म्हणटा हांव तुका केन्ना सोडचो ना आनी सांडचोय ना. हांव तुज्या बरोबर आसा. तूं म्हजो गोवाय जाता तेन्ना म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडान घालतलो. भियेनाका. म्हजो प्रवादी तूं, म्हजो दूत तूं, म्हजो रिप्रेझेंटेटिव्ह तूं, म्हजो एम्बेसेडर तूं हे सगळ्या संवसाराक. हो सगळो संवसार बदलूंक तुका आनी दुसऱ्या म्हज्या शिसांक हांवें विचून काडल्यान आनी पवित्र आत्म्यान माखून संवसारान धाडल्यान. तुमी भियेवपाची गरज ना. हांव तुमच्या सांगाता आसा. हांव तुमचे बरोबर आसा. तुमी वेता थंय हांव आसा आनी म्हजो आत्मो तुमचे भितर आसा. सगळे वेळार भितर आहा. तुमकां आदार दिवंक, घटाय दिवंक, बळ दिवंक. हांवें तुमकां दिला तो आत्मो बेजुडायचो न्हय, भिरांतीचो न्हय. हांवें तुमचे भितर घातला तो आत्मो घटायेचो, बुद्धीचो, शाणेपणाचो, मोगाचो आत्मो हांवें तुमचे भितर घातला. ह्या आत्म्याच्या आदारान तुमकां हो आत्मो दिवन तुमकां संवसारान धाडल्यान म्हजे प्रतिनिधी कशे, म्हजे दूत कशे, म्हजें काम चालू दवरात. म्हजें काम हे देवाचें राज एकचाराचें बांदूंक, म्हजी खबर सगळ्यांक परगटूंक आनी हे सगळ्या मनशा कुळाचें आमटें जावंक. You are chosen to be leaven of the whole society, of whole humankind. इश्टानो, आमचें काम व्हडलें. आमच्या देवाच्या भुरग्यांचें काम व्हडलें. देव आमचे बरोबर आसा आनी हे देवाच्या आसण्याची जागृतायेन आमी हें आमकां दिल्लें काम फुडें व्हरुया. हो पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा. ताचे लागीं एक सैरीगोत करुया, ताचे लागीं उलोवया, ताचें आयकुया आनी ह्या देवाच्या उतराक जाय ती बरी फळां दिवंक वावरुया. थांबोन आसतना देवाक आर्गां दियात, दिनवासात, वाखाणात, ताचें नांव वयर काडात, देवाची स्तुती करात आनी बऱ्या कोर्यांच्यो भेटो देवाक, हे पवित्र देवाक थांबोन आसतना भेटोयात. आनी हे तरेन आमी सगळ्यांनी वावरुया. देवाची खरी भुरगीं कशी, देवाच्या राजाचे कुंवर आनी कुंवऱ्यो, जेजूचे प्रवादी कशे आमी हे संवसार नवो करपाचे, नवो संवसार, नवी प्रितूम बांदूंक आमी वावरुया. देवाक आर्गां, दिनवास, वाखाणणी, फुरकोणणी, अनुदान मान दिवया. आमेन.